सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 21 ओळ 25-28 34-30 पर्यंत. St. Luke's Gospel chapter 21 verses 25 to 28, 34 to 36. मनशा पुताचे येणे. सूर्याचेर चंद्राचेर आनी नखेत्रांचेर खुणा दिश्टी पडटल्यो. भुंयचेर दर्याची आनी उसांबळ लारांची गाज आयकून लोक भियान खंगाल जातलो. अंतराळाच्यो सक्त्यो लगतल्यो जाल्ल्यान संवसारार कितें घडोवंक आसा तें कोण जाणा म्हणून चिंतून मनीस भियान शेरी सुकतले. तेदवा मनशा पोत वर्ते पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर आयलोलो दिश्टी पडटलो. ह्यो संगती घडोवंक सुरू जाल्यो म्हणटाना धैर्यान उबे रावा आनी तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा, कित्याक तुमची सडवण लागीं पावल्या म्हणून जाणा जाया. जागृत आसूंक सत्राय, तुमचेरच सत्र्याचो दोळो दवरा. पेस्ता मारच्यांत, आमाल पियोनांत आनी जिनेच्या रटावळींनी तुमचे अंतस्करणां दाड्डी जातीत. आनी तो दीस चिंतिनांतल्या वेळार पास पडलेले बरे तुमचेर येत. संवसारांत जियेतल्या समेस्त मनशांचेर तो दीस येतलोच. देखून घडचीं आसात त्या सर घडितांतले तुमी शाबीतायेन सुटोवंक आनी मनशा पुता समोर उबे रावंक तुमी योग्य जायशें कळनासतना मागणें करून जागृत रावा. देवाचें उतर हें कळनासतना मागणें करून जागृत रावा. जेजू केन्ना येयल्यार ताका मेळोवंक तयार आशिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो, आमचे मदें हें भयण आसा दिव्या, तें शिकतना खंयची परिक्षा जावं दी, केन्नाय जावं दी, ताका परिक्षेची भिरांत नासतली. केन्नाय परिक्षा बरोवंक ते तयार आसताले. कित्याक म्हळ्यार जाणात गे तुमी, तुमच्या बरी निमाणे घडये नीत कळोवन ते शिकनातले. हर एका दिसा क्लासींत बसून बरें चीत दिवन आयकून ताज्या लेक्चरांनी या ताज्या शिक्षकांनी शिकयल्लें चीत दिवन आयकून जाणां जावन मतींत आठोवन दवरून तें शिकतले. मात्र न्ही त्या कॉलेजींत, पुत्र कॉलेजींत, सेंट फिलोमिनास कॉलेजींत ते सगळ्यां प्रसड अंक घेतले आनी आपणाक चड अंक मेळटात म्हणून आपणाक दवरिनासतना जायत्यांक ते शिकयतले. आपणे जानवाय जोडल्या ती आपणाक आसतना दवरूंक ना, ती जायत्या हेर ताज्या सांगात्यांक ताणें वांटून दिली. देखून परिक्षा येताना ताका भिरांत ना. कित्याक जें ताणें शिकलां, जें ताणें शिकयलां तें ताजे समें हर एक घडी आसा. आतां बेजार पावो नाका हांव नांव काडटा म्हणून. आमच्या मदें आनी एकलो भाव आसा सियोन, आज आयला तो. ताणें म्हाका फोन केलो, फादर फाल्यां परिक्षा, हांव कांय शिकोवंक ना, म्हाका भेन दिसता. ताणेंच म्हाका फोन करून सांगिल्लें, फादर फाल्यां म्हाका परिक्षा, हांव कांयच शिकोवंक ना, म्हाका भेन दिसता. खंडीत भेन दिसतलेंच तुका. ताका आनी तुका आनी म्हाका आमकां भेन दिसतलें. तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिणेची तयारी अशी जाता जाल्यार तुका भिरांत आसतलीच. ती घडी येताना, मरणाची घडी येताना, ह्या निमानो श्वास तुजो सुटताना तुका भिरांत आसतलीच. जर तर तुजी आनी म्हजी आमची जिणी तयार ना तर
आनी कोण पळय आमच्या ह्या बहिणी दिव्या बरी बरें करून शिकोवन हेरांक शिकोवन ती जाणू आपणून केन्नाय ती ताजे सवय आसा देखून परीक्षा आसूं दी टेस्ट आसूं दी केन्नाय आसूं दी भिरांत ना आसची ना देखून सो आमी केन्नाय तयार आसूंक जाय आमी हाज्या पयलीं जायते फावटी तुमकां सांगलां सेमिनारींत आसतना हांव स्काउट मास्टर जावन कशी गायड्स आसात तशें चेरक्यांक स्काउट मास्टर जावन जायतें शिकयलां आनी स्काउट शिकयतना एक आमचो ध्येय आसा मोठो म्हणटा आमी बी प्रिपेर्ड म्हणून बी प्रिपेर्ड म्हळ्यार केन्नाय तुमगेर पळय सोयरी आयल्या तुमच्या फ्रिजांत केदाळे तयार आसता तशें पयलींच्या काळार आमगे सोयरी आयले म्हणटा घरा कांय नासल्या वेळार बाप धांवतालो शेजारा या आनी खंयच्या हिंदवाच्या घरा खंय कोंबो मेळटा गी कोंबी मेळटा गी तलाक मेळटा गी ही सोयरी आयल्यांत तांकां खाली पोटान कशें धाडचें आडयां हें कुंकाड मारयां कुंकाड आनी वांटून कालें तांदूळ करया पानपोळ्या आनी सुदाशया म्हणून त्या घडयेत धांवतले पूण आतां तशें जाता गी तुमच्या कुजनांनी कोणी केदाळे दीत डीप फ्रिजरांनी ह्या स्टोर रुमांनी संवसारी रितीन आमी जमो करून दवरलां खंयच्याय एमर्जन्सीक आमकां कांय प्रॉब्लेम ना न्ही हांव कित्याक आसले दाखले दिता हांगे म्हळ्यार संवसारी गरजे विशयांत आमी कितले चातुर कितली जागृत आमी घेता पूण तुज्या आनी म्हज्या आमच्या आत्म्याच्या बाच्या विशयांत आमी असली जागृत घेता गी सोम्याचें हें केन्नाय जावंक तयार आसा भाव भयणीन ते खंयच्या घडये म्हणल्यार कोणूच नेना सोम्याचें हें म्हळ्यार तुवें वेचे तांणी येवचें पूण हांवें तुवें तांणी येचें मात्र आमी मतीन दवरलें जायना तो येता तुका आनी म्हाका आमकां तो येता तुका आनी म्हाका आमकां व्हरूंक आपोवन व्हरूंक आनी कितें तूं तयार आसाय गी म्हणलें सावा देखून तयार आसाचें जाल्यार आमी केन्नाय बरें करनंत आसां जाल्यार आमी भिवची गरज ना आमी केन्नाय बरें जिवीत जिवन आसां तर बरें चिंतून आसां उलोवन आसां बरें जिवीत आमी जिवन आसां हेरांक बरी देख दिवन आसां तर तुवें आनी हांवें केन्नाय ताच्या सांगात वचूंक भिवची गरज भियेता कोण वडोल आमच्या भावा रिक्षान कितलें बरें मागणें केलें एका काळार तो संवसारांत आशिल्लो कितें जावन आशिल्लो कसो आशिल्लो म्हणटा ताणें उक्त्यान सांगलें कशें मेल्ल्या उपरांत हांवें वेचें कोणा जाल्यार हांगा कित्याक हांवें बरें करीचें खायां पियेया जिशी मारया आनी कितें वायट आसा करया कशेंय मागीर मेल्ल्या उपरांत कोणाक तें लासाचें जाल्यार जीव आसतना इल्लें सूख भोगया म्हणून ताका भोगलें खंय पयलेंच्या जिवितांत आनी जायते लोक तशें चिंतून सतां जियेता पूण सोम्यान ताका विंचून काडलो सोम्यान ताका विंगड केलो सोम्यान ताका आपयलो निसर्गीच्या राजाक ताच्या नव्या जिविताक देखून थोडे ल्हान ल्हान दाखले हांव दिता बेजार करिनाकात थोड्यांची नांवां हांव काडटा म्हणून कित्याक म्हळ्यार असले दाखले दिल्ल्या वेळार अवकाश संदर्भ तुका म्हाका आमकां मेळटा तर बरें आदारूंक तितलेंच आदल्या हप्त्यांत भयण मीना हांगा रेत्रेक आयिल्ली सुमार तेंपा उपरांत साबार जावन चिंतलो कोण केदाळे सुखान आसतना शुक्रारा सोनवाराची येतली आतां येना कित्या बा एकूच फावटी हांगा प्रत्यक्ष जाली म्हणून आनी त्या भयणीक हांगासर रेतीर करूंक अवकाश करून दिल्लो आनी एका भयणी लॉरा म्हणल्या भयणीन आपूण सावदीतावन आयल्या हांगा वस्ती रितीरी केली शुक्र सोनवारा फाटल्या साबार हप्त्यांत हांव करनत आसा पूण ह्या भयणीक थंयसर शरणाच्या डॅडीची सेवा करच्या त्या भयणीक ताका सोडून येवंक जायना ती सोडून आयल्यार ह्या भयणीक हांगासर आलतरी रावन सोम्याची सेवा करूंक जायना देखून हांव एक ल्हानसो त्याग करता हांव एक ल्हानसो सॅक्रिफायस करता त्या भयणीक हांव हांगासर रेत्रेक धाडटा आनी तिचो वावर हांव करता म्हणून ही भयण लॉरा वचून आदल्या सोनवारा थंयसर आमच्या जेंबाबाची साखरी करून रावली आनी भयणीक मिनाक हांगासर रेतीर करूंक तेणें धाडलें पण आमच्या मदें आनीकली भयण आसा तिका कांय वावरी ना कांय ना तुवें कित्याक थंय रावपाचें कोणाक दुसऱ्यांक दवरून जो कित्याक तांकां म्हणली भयणी हांगा आसा आपणाक अवकाश आसा आपणाक कांय हांगासर कितें सेवा दिवंक एक समर्पण करूंक कांय ना आपूण बसून काल आयकता मात्र हांवें तो त्याग करयेतो
हांवें तो मोग दाखोव येतो बदलाक मी नाक म्हणटा खंय दुसऱ्यांक कोणाक अरेंज करी येत न्ही तुवें घालाक थंय मागणें सुकोवन ते सेवा करीत आज मागणें जर तर सेवेचें रूप घेना तुजें म्हजें आमचें मागणें व्यर्थ भावां भयणीनो आज जर देवाचे उतार तुझे ते म्हजे ते आमचे जिवीत जायना आमी हांगा बसोन या हांवें हांगा उबे रावन उलोवन कांयच फायदो ना भावां भयणीनो ना खंडीत ना तेव्हा ल्हान ल्हान दाखले हांव तुमी जाणात न्हीद पाळच्यांत हांव न्हीद म्हजी हरद्याका वाच म्हणून घेता आनी कोण उबे रावता पयलें तांकां हांव पयलो अवकाश करून दिता सकाळच्या मागण्या वेळार पण आज एकच पटी उठली 5 जाणां उठलीं आनी ही आमची बहीण आयरीन बादशाकान येवन उबे रावली आनी तिका अवकाश 4 जाणां उपरांत पूण पयलीं अवकाश आसलो ह्या भयणीक लिंडाक पण हांवें लिंडाक सांगलें भयणी तिके राव भुरग्याक आनी ती उबी आसा ती पयलें भुरग्याक हातीन घेवन वजें घेवन भर घेवन एक मागणें करून कशी व्हरता तूं तिके राव ल्हानसो धाकलो हांवें सांगचो तितून पर्यंत आमी सेन्सिटीव जायचे भाव भयणी साबात मनशां खातीर पळय पूण मनीस साबाता खातीर न्हय ल्हान ल्हान दाखल्या कित्याक दिता आज पयलो कुंभार या ल्हानशा बाळा सोरियास कित्याक धवें न्हेसोन आयलां तें भुरगें ताजो बापूय आनी भावूय धवें न्हेसोन आयल्यान आवय आयली हांगासर वेदीर येवन सोम्याची स्तुती करून हांवें बाबा डॉल्पीक एक ल्हानसो इशारो दिलो बाबा तिक्के फाटीं बस कुशेन तो उठलो आनी बसलो ल्हानसो त्याग व्हरतो मोग आज हें आमी करूंक शकता जाल्यार आमकां व्हड व्हड कामां करची कांय गरज सगळो मुखार हांव हिरो म्हूण दाखोवची गरज ना भाव भयणी मदर तेरेसा केदाळ सांगतली We are not called to do great things. We are called to do small things with great love. आमकां विसरून काडलो व्हडलीं व्हडलीं कामां करूंक न्ही आमकां विसरून काडला ल्हान ल्हान कामां करूंक पूण व्हडलो व्हडलो मोग दाखोवंक परत्या मोगान तें करूंक आज वो मनोभाव तुजे ते म्हजे ते आमचे ते येना जाल्यार सोम्याच्या येण्याक आमी केदींकच तयार आसची ना खालच्या शिकोवणें ते हांवें सांगलें जर तर तूं आतां सोम्या सवय नाय मेल्ल्या उपरांत तूं सोम्या सवय आसचो नाय जर तर हांव आनी तूं आज आमी सोम्या सवय ना सोम्याच्या एकवटान ना सोम्याच्या मोगान ना सोम्याच्या कृपेन ना सोम्याच्या दयामाय काकुळटीन ना जेजूच्या सेवेंत नांव तर मेल्ल्या उपरांत आमी जेजू सवय आसची ना देखून हायच्या दुसऱ्या वचपांत आमी सुरू करया नियाळ तेसलोनिका घरां पयल्या पत्रांत अवस्वर 3 वळ 12 कितें सांगता आयका जसो तुमचे थंय आमचो मोग बरोवन आमचो मोग तुमचे थंय वो त्याग कित्याक वरां गांठल्यान एकच एक दीस सोडिनासतना म्हणल्यार सांपावल त्या काळार सांगतलो ह्या काळार वो सांपावल सांगता तुमकां आमचो मोग तुमचे पासत कितलो म्हणल्यार तुमकां आमचो त्याग तुमचे पासत कितलो म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा मोग आमचो मोग बरोवन ओमतता तसोच तुमचोय मोग एकामेकांत आमी कित्याक वावरता तुमी तशेंच त्याच मापान वावरी जाय म्हणून सोम्या खातीर हांगा सेवे दिताले आनी इतल्या उर्बेन उमेदीन सेवा दितात तांकां पळोवन हेरांनी इल्ली तरी सेवा दी जाय ही बहीण सिल्वी आनी ताजी आनीकली बहीण आलीस ब्रेस्तार येतात मुडबी दिता फादर आमी येता फाल्यां रितीर आसा न्ही सगळें हॉल जाण पुसूंक दोगांत जाण पुसतात आमी येता बरें करून बसता मागीर वेता वेता तिका कदलां देगीक दवर म्हळ्यार आमकां थोड्यांक उखलून दवरूंक नाका म्हजें काम कितें पळया एक त्याग पळया वो त्याग कित्याक खरो मोग आसल्यार मात खरो त्याग आमचे थंय दिसून येता नाजाल्यार दिसना भाव भयणी हांगा येतल्यांक तुमकां सुदारसूंक हे आमचे भाव सकाळीं 4 वरार उठतात 4 वरार उठून भाव सोसायटी आनी बहीण डॉटी धांवून येतात थंय सकाळीं सकाळीं उठून तुमी हांगा रावतात वय तुमकां अवकाश करून दिला वय हांगा रावून रितीर करूंक पूण तुमचे खातीर कितले जण हांगासर सकाळीं सकाळीं उठून
पूण थोड्यांक शिस्त पाळूंक नाका, थोड्यांक वेळार येवंक नाका, थोड्यांक आमच्या सेवेंत भागीदार जावंक नाका. रोमाघरां वयल्या पत्रांत हांगासर 12:2 सांगता, रोमन्स चॅप्टर 12:2 कितें म्हणटा आयका. या संसाराची साल तुम्ही आदारी नाका. संसाराची साल तुमी आदारी नाकात. संसाराची साल तुमी आदारता जाल्यार तुमकां हांगा रावंक आमी दिना, हॉटेलांत रावून येया. बरें थंय हें रातीचे एका बेड्डाक 500 दिवन येया, जेवणाचे 1,000 रुपये खर्चून येया. आज उक्त्यान हांव तुमकां लेख दिता, कित्याक म्हळ्यार आमचे थंय इल्ली तर त्यागाची करणी उपजा जे म्हणल्या खातीर हांवें दिवचे दाखले. आमच्या ते हर एकल्या थंय इल्ली तरी त्यागाची सॅक्रिफायसाची इल्ली तरी हें करणी उपजा जे म्हणल्या खातीर दाखले दिवचे. संसाराची साल तुमी आदारी नाकात, बदलाक तुमची मोना नवी जावं. मोना नवी जावं, तुमचे जिणेचें रुपांतर जावं. संवसारी मनशाक पळोवन जिये नाकात म्हणटा देवाचे उतर. तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेचें रुपांतर जावं. रुपांतर म्हळ्यार बायली स्टायल बदलूंची न्ही. कोंबार काट्ट दोन आयल्यार रुपांतर जायना, फॅशन करून आयल्यार रुपांतर जायना. बरें आसलें जिन्स पॅन्ट थंय वट्टे करून फॅशन करून आयल्यार रुपांतर जायना. कालच एक ल्हानसो व्हिडिओ पळयलो. हें काल रे पुता तुजें पॅन्ट पिनलां म्हणून आवय शिवयतना पूत येता वणकण येता, शिवंक ते पिनूंक ना मम्मी, ते फॅशन मम्मी म्हणालो. हे दिसे पॅन्ट पिंदलें तुज्या हें काळीजी पिंतलें, मोनी पिंतलें, जिवीती पिंतलें, कोण शिवतलें. संसाराची जेजूच्या भुरग्यांनी संसाराची साल आदारूंक नजो. वडोल्या बाबा मातायसान कितल्या उक्त्यान धैर्यान ताणें मागलें. मिनी घालून येतात, वडटात, बसताना वडटात, खंय मिरकल जावन लांब जायत कोण आमी चिंतात म्हणून कितल्या उक्त्यान ताणें सांगलें. म्हाका हांसूंक आयलें, पूण कितलो तो सत आसा पळया. जावं पळय ह्या एका जाग्यार आरान्यांतलो ताळो बोब मारता, गरजाता, तुमकां इल्ली भिरांत दिसता, पूण ही भिरांत गरजेची भाव भयणी. नाजाल्यार आखांत येतलो मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें. संवसाराक लबदलो लोक खंगल जातलो, शिरी सुकतलो, हाक बोब मारतलो, कोणी तुमच्या आदाराक येवची नात. परत्यान वाचती वळू. या संसाराची साल तुम्ही आदारी नाका, तुम्ही आदारी नाकात. बदलाक तुमची मोना नवी जावं, तुमचे जिणेचें रुपांतर जावं. वडोल बाबा रिक्सनान कित्याक सांगलें, ताजे जिणेचें रुपांतर जालां. ह्या बाबा स्टॅनीन वडोल मागता तशें कित्याक मागलें, तो पिवन मिसाक येतलो म्हणून. आज 20 वर्सां 21 वर्सां जावन कित्याक सेवेंत आसा, जिणेचें रुपांतर जालें. त्या बाबा फ्रेडीन सांगलें, त्या बाबा अशांनी बरी हांव आसलो, बरी सूर मारना हांव इगत येतलो, त्या दाळ म्हाका बरें जातलें. ते मीस आयकोन न्ही, कांतार आयकोन न्ही, सूर पिवन हांव इगत जेवन बसल्यार म्हाका बरें जातलें म्हणून ताणें मागलें. आतां ताजें जिणेचें रुपांतर जालां. पुनरुरांत कितें जाता म्हणून सगळ्या संवसाराक कळोवन दी. ह्या पुनरुरांत कितें जाता म्हणून सगळ्या संवसाराक कळोवन दी. ह्या भावाचें रुपांतर जालां, त्या भावाच्या जिणेचें रुपांतर जालां, आनी कितल्या जाणांचें जिणेचें रुपांतर जालां म्हळ्यार सगळ्यांक कळोवन दी. त्या दाळा तुमकां समजतलें. वचनाका म्हणल्यार तुमकां जाप दिवंक तुमच्या तोंडांत उतार मेळटले. थंय वचनाकात, ताका भायर दवरला म्हणल्याक तुमकां सारकी जाप दिवंक तुमकां उतार मेळटलें. संवसारांत ताका भायर दवरलां, पूण संवसारांत आसलेल्यांक भितर वेची वाट तो दाखोवन आसा. खंय भितर वेची? सर्गाक वेची वाट. जळचे दिवे काडून कोळसुल्यांनी तेल काडून होरताक सदांच मेळोवंक तयार करता तुमकां. केन्नाय मेळ्ळे ताका. देखून हांवें दाखले दिले तुमकां. खंयच्याय परिक्षेक आमी भियेना, खंयच्याय संकश्टांक आमी भियेना, खंयच्या आकांताक आमी भियेना. कित्याक आमी सोम्या आसां आनी सदांच तयार आसां.
देखून पाठी वचू तेसलोनिका घरां पहिल्या पत्रांत वचू 3:12 जसो तुमचे थंय आमचो मोग बरोवन ओमताता आमचो मोग तुमचे थंय बरोवन ओमतात वय तर तुमचे खातीर हो त्याग सॅक्रिफायस करून वो मोग आमी दाखोवन आसा तर तसोच तुमचोय मोग तुमचोय मोग एकामेकांतय आनी समेस्तातय बरोवन ओमतासर तुमचो मोग एकामेकांतय तुमचो मोग सोमेस्तातय एकामेकांतय सोमेस्तातय न्ही थोड्यांतय देखून तांकां कोणी 7th आसल्यानी क्लिक जावचें पळोवंक म्हाका नाका हाज्या पयलीं हांवें 17 दिल्या हांगा सेवा दिताले न्ही काल दोगां देगांनी हांव आनी तूं म्हणून दोगांनी क्लिक जावचें नाका क्लिक जाया सोम्या सवें जोडाने सोम्या सवें नाजाल्यार तुम सोत्तो बरबाद जाता कितें म्हटलें सकडा सवें एकामेका सवें तसोच तुमचोय मोग एकामेकांतय आनी समेस्तातय सोमेस्तातय थोड्यांक मात्र हांगा कळ्ळें फेसिलिटीज थोड्यांक मात्र तशें ना एकामेका सवें आनी सोमेस्ता सवें दाखयचे म्हणटा ते सांपल त्या दाळ मात्र आमी सोम्याचे येण्या केदाळे येवन दी ताजें येणें केदाळे जावन दी हांव सडटाना वा देंवताना वा पडटाना वा धांवताना जेजू म्हाका सांग हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळ देखून आमी कितें करूंक जाय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त समेस्त आपल्या भक्ता सांगाता प्रत्यक्ष जाताना देवा आमच्या बापा समोर तुमी नितळ आनी निष्कळंक जावन केदाळय तो येवन दी पूण ताजे समोर बापा समोर तुज्या रचणारा समोर तुवें आनी हांवें केन्नाय नितळ आनी निष्कळंक जावन निष्कळंक जावन उबी रावच्याक तस तुमची काळजां तीर करूं तीच रसान बाबा ती रसान कांगे रेत्रे इल्ल्या वेळार जुम्मू जालें वय आसता न्हू ना ती रसान आज ते फाल्यां ती केन्नाय ती काली हांवें शिकोवन सांगलें रेत्रे भितर येतना माजरां बरीं येतात खंय आनी रेत्रे जाल्ल्या उपरांत बरी वाघां बरीं पाटी येतात खंय जिनी बदलता की ती ताका जिनी बदलता की तुजी आनी म्हजी आमची भितर येतना आमी भक्तीन येता भायर गेल्ल्या उपरांत परतून संवसाराचें जाता तर 1 Thessalonians chapter 5 verse 23 कितें म्हणटा तेसलोनिका घरां पहिल्या पत्रांत वचून 5:23 समाधान दिता तो देव तुमकां समाधान जाय हर एक घडी जाय केन्नाय जाय खंय सरी जाय तुमकां सर वाटांनी पवित्र करो तुवें आनी आमी पवित्र जाय सर वाटांनी तुमकां पवित्र करूं सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुमी सगळेच प्राण आत्मो आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेले सगळेच म्हळ्यार हांगा अवस्थे रेत्रे वेळार तुमकां इनर एलिगांत कळटा हांव सगळोच म्हळ्यार म्हजी कूड म्हजो प्राण आनी म्हजो आत्मो केवळ आमची कूड सोबयल्यार जायना केवळ तुवें आनी म्हजो हांवें आमचो जीव उरयल्यार जायना कूड सोबोवंक ह्या कुडींत जीव उरोवंक आमी जियेल्यार जायना भाव भयणीनो तुजी कूड तुजो प्राण आनी तुजो आत्मो निर्दोशी सांबाळलेले निर्दोशी कसलोच तो दोश आसूंक नजो कुडीन दोश आसूंक नजो म्हणून आमी हें वखद तें वखद हें ट्रिटमेंट करता न्ही तशेंच जिवांत तुजे ते म्हजे ते दोश आसूंक नजो म्हळ्यार कसलो दोश तुजो जिव असो आत्तां बाबा विक्रमान बरें सांगलें गर्व या अहंकार हांव म्हजे म्हाका म्हणलें चिंताप स्थान मान पदवी अधिकार आसूंक नजो देवा मुखार तूं आनी हांव कोणीय तो जावन ह्या संवसारांत काळत्या काळजा असो सादो बोळो जेजूस म्हणूंक ना मातेवाच्या वांजेलांत वचो 11:29 मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 जेजूस म्हणालो म्हजे तावन शिका कोणाय तावन न्ही आज हांगासरल्या तुका आनी म्हाका आमकां कोणाय तावन शिकची कांय गरज ना कोणा तावन शिका
कितें शिका मुझे जू तुमच्या खांद्यार मुझे घेया जू तुमच्या खांद्यार घेया आणि मुझे लागचे शिका मुझे लागचे शिका कित्याक हांव बळ्या आणि कळत्या काळजाचो जेजू म्हणटा ताजे तावन शिका देखून हांगा आयल्या हर एकल्याक शुक्रार जावन सोनवार जावन वस्ते रेतेरेन जावन कळना नासतना हांगा शिकयता कोण हांगा शिकयता कोण फादर जेरी न्ही हे भाव न्ही हांगा जेजू कितें शिकयता तें तुमकां आमी दाखोवन दिता मुजे तावन शिका कित्याक हांव बळ्या आणि कळत्या हांव काळजाचो बळ्या काळज असो कळत्या काळज असो देखून सोम्याच्या येण्याक हांवें तुवें आमी तयार आसत जाल्यार केन्नाय सादे बळे कालते सादी बोळी कितली बागी आमी वाचता मॅथ्यूच्या वांदे आवसवर 5 आनी वळ 8 कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 8 सादी बळी कितली बागी पृथ्वी जातली तांचे दायज खंय गेल्यार भेंबेरांत ना कवजिनी ना आकांत ना कसली कितें म्हणटा आतां दुस म्हणटा एंग्जायटी म्हणटा आमी कोण सादी बोळी तांकां कांयच भिरांत ना पृथ्वी जातली तांचे दायज खंय पळया पृथ्वी रचल्या कोणें सरकार संवसार सो रचणार कोण तो तुजे संग आसा जाल्यार खंय गेल्यार तुका कांय खंत ना देखून ताच्या येण्या खातीर तुमी नितळ आसूंक जाय आनी निश्कळंक आसूंक जाय आनी कितें शेकी भावा भयणीनो सोम्या जेजू थंय आमकां आसा त्या एकवटाक लागून इतलें आमी तुमचे लागीं विनंती करता आनी प्रार्थना मागता कितें तें देवाक मानवण चलचें कशें देवाक मानवून चलचें कशें तितलेंच की म्हूण आमचे लागीं तुमी शिकल्यात आनी तेच परी तुमी येदोळ पर्यंत जिवन आयल्यात देखून देवाच्या सेवकांनी कोणी तो जावं दी खंय सरी तो आसून खंयच्या भाशेन तो देवाचे उतार दिवन दी ह्या देवाची वळख तुमकां दिवन दी कितें वाचलें तुवें देवाक मानवून चलचें कशें म्हूण आमचे लागीं तुमी शिकल्यात तेंच आमी शिकयचे शिवाय आमकां कितें मानूं आतां तुमी करचें म्हण आमी शिकयना जो सेवक तुमकां सांगता ताका कितें मानूं आतां तेंच करा म्हणून सांगता ती शिकोवन खरी शिकोवन न्ही देवा कितें मानूं आतां तें करूंक शिकयता तो सेवक मात्र खरो सेवक सारकें मतीन दवरा समाज कितें मानता कुटुंबा कितें मानता सैऱ्यांदाऱ्यांक कितें मानता ह्या पदवेदारांक अधिकाऱ्यांक कितें मानता तें शिकोवचे सेवाक हे वडील खरे वडील न्ही परत्यान वाचती वळ देवाक मानवण चलचें कशें देवाक मानवून चलचें कशें म्हूण आमचे लागीं तुमी शिकल्यात आनी तेच परी तुमी येदोळ पर्यंत जिवन आयल्यात देखून हांवें तेका तार केलां देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखाल्यार वळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखाल्यार वळटली शांती देवाक मानवून चलचें म्हळ्यार कितें शिका हेरांक मानवान येतल्यार कांयच फरक पडना एफेस घरां बयल्या पत्रांत आवसवर 5 वळ 10 सांगता एफिशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 10 एफेस घरां बयल्या पत्रां आवसवर 5 आनी वळ सोम्यांक कितें मानवाता सोम्या कितें मानवाता तें सोदून काडूंक शिका तें सोदून काडा ह्या जेरीक मानवो या ना मानवो आमकां कांय पडून वचूंक ना ह्या तुमकां हांगा आयिल्ल्यांक मानवो या ना मानवो म्हाका कांय पडून वचूंक ना कितें बरयलां सोम्यांक कितें सोम्या मानवाता कितें मानवाता तें सोदून काडूंक तें शिका सोदून काडूंक शिका हांगा कॉम्प्रोमायज करूं म्हाका देव सोडिना खंयचेंच सत हांगा तुमचे म्हाका कॉम्प्रोमायज करूंक म्हाका देव सोडिना तुमकां भियोन ह्या संवसाराक भियोन आनी कोणाक भियोन कित्याक म्हाका हांगा उबें केलां ह्या घडये जें कितें ताका मानवाता तेंच तुमकां दाखोवन दिवंक जें कितें ताका मानवाता आनी ताका कितें मानवाता पटये हेच्या दुसऱ्या वाचपाक आनी की तुमची जिणी चड वृद्धी करीचे म्हणून आमी तुमचे लागीं प्रार्थिता ताच्या पयलीं वयर कितें बरयलां थंय देवाक मानवाता ती साल देवाक मानवाता ती साल
चवथ्या वस्वराक ताणें व्हडलें हेडिंग दिलां कितें ती देवाक मानवा देवाक मानवाता ती साल आज ಎಂತ ಮುತ್ತಿನ ಕೊಂಸೋನು ಹೊಸ ಹಂಗತನ ಬೈರ್ ವೆತಾನ ದೇವಾಕ್ ಮಾನವಾತಾ ती साल देवाक मानवाता ती चिंतना देवाक मानवाता ती उतर देवाक मानवाता ती बोगना देवाक वर मानवाता त्यो मुजो कर्ण्यो कामा ಎಂತ ಮುತ್ತಿನ ताटोन वसा आणि कसं जालें मानवाता देवाक आतां ऐका सम्या जेजूच्या अधिकारान कसल्यो आज्ञा हांवें तुमकां दिल्यात म्हण तुमीच जाणात. कसल्यो आज्ञा ताणें दिल्यात आतां हे कोलोसकारां बरयल्या पत्रांत अवस्व 3 वळी 1 तावन 4 पर्यंत कोलोशियन चॅप्टर 3 वर्सेस 1 to 4 ऐका देवाक कितें मानवाता ह्या संवसारांत जियेत आसतना तूं आनी हांव आमी देवाक कितें मानवाता कितें मानवाना कितें करी जाय म्हणलें आमकां दाखोवन दिता ऐका क्रिस्त सांगाता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात जेजू सोवें तुमी जिवन आसात जाल्यार खरेंच तुमकां नवें जिवीत जेजू थंय तुमकां लाभलां तर सर्गीचे वस्तू तुम्ही आत्रेगा सर्गीच्या वस्तू अत्रेगा संवसाराच्या वस्तूंक आशे नाकात आशे नाकात संवसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव तो आशे नाका तो संसार हो थोड्याच दिसांचो वै राजवडकी पदवी तुका नाका आस्पदीक दिरवें सोदी नाका राजवडकी पदवी तुका नाका आस्पदीक दिरवें सोदी नाका पाट कर संसाराक पाट कर पयस कर देव कितली बरी एक साल ह्या भावा मात्यासन ओडोल सांगली हांवें पातकांत पडोवन जो म्हणून हेरा मुखार हांव दोळे धांपोवन वेता ऐकालें तुमी सकाळीं कोणी येवन आतली तांकां तुमच्या कितें म्हणटा समजून एक ओ बाव माता सकाळीं उबे रावन मागता दुसरी चिंतात की हो आमकां पळयना हाका आमचे कडेन राग म्हणून ताणें उक्त्यान सांगलें मुजे दोळे म्हाका वायटाक वडटात मुजे दोळे म्हजे थंय वायट चिंतना हाडटात मुजे दोळे म्हजे थंय हे दुसऱ्यो ओडण्यो उपजाश्यो करतात देखून हांव मुजे दोळे धांपून येता हेरा मुखार येताना म्हणलो धांपून म्हळ्यार सिधा पळयनासता ल्हानसो धाकलो आज हांवें पयल्यान सांगलां हांव नांवां काडटलो बेजार करिनाकात म्हणून संवसारची साल आदारी नाकात देखून तुजी आनी म्हजी आमची दिश्ट खंय दवरलेली आसो वाचती वळ क्रिस्त सांगाता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात क्रिस्त सांगाता जर तर तूं आनी हांव आमी जिवन जाल्या तर सर्गींच्यो वस्तू तुम्ही आत्रेगा सर्गीच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा आज 3 दिरवे अत्रेगान आमी जोडी जाय भाव भयणी आशेन जोडी जाय संवसारांतली ग्रेस काय नाका तुका आनी म्हाका आमकां सर्गींची ग्रेस काय तुवें आनी हांवें आमी आपणायचें कितें म्हणल्यार आमकां बेगीन कळटलें संवसारी वस्तू गमन दिन आसतना संवसारी वस्तूंक घमन दिनाका म्हणटा देवाचें उतर न्ही आज आमकां कोंत टोमॅटा कितले जाल्यात आनी काल पियावाक तितले जाल्यात आतां थंय पोरे बुडला देखून तांदूळ आतां म्हारग जातलो आनी काले कोंबयांक काल रोग आयला चिकन म्हारग जातलें दुकोर आतां उणें जाल्यात दुकरा मासे न्ही पण हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा संवसारी वस्तू गमन दिन आसतना संवसारी वस्तूंक गमन दिन आसतना सर्गींच्या वस्तूक चड मोण दिया आदल्या वस्ते रेतीर वेळार हांगा आयली थंय हांगा वयर हांवें सांगलें अशें सिस्टम आसा पयलेंच आमी सांगता हांव तुमकां प्रायवेट रूम दिवंक एसी रूम दिवंक आनी काल्यार तुमकां हॉटेलांत आसल्या बरी सवलत्यो दिवंक आमकां हांगा जायना जाल्यार कितलें जाता तितलें बरें वारें येवन दी म्हणून ते जाळी व्हडल्यो व्हडल्यो घाल्यात मात न्ही वयर तावन 2 फॅनां पॅडल ते काल म्हणटात स्टँड फॅनां घाल्यात जाल्यार पोर आयिल्ल्या थोड्यांक आमकां आनी एक विंगड फॅन जाय म्हाका आत्त पडचें बरी म्हणून पुरता नांका हांव पयलें फॅन पोंडान दोन मागीर पुरचें नाजाल्यार दग जावंका हांवें केदाळ्या म्हणचें डोंट कम फॉर कम्फर्ट्स कम टू गेट द कम्फर्टर संवसारी सवलत्यो संवसारी काले म्हणटात हे कुशालायो सोदून येनाकात
पूण सदां काळ तुका शांती दिवचो, समाधान दिवचो, संतोष दिवचो, मोग दिवचो, उर्बा दिवचो, उमेद दिवचो, भलायकी दिवचो, जानवाय दिवचो, कृपा दिवचो, आत्म तुजें तें आसूंक जाय, सदांच तो आसून तुका जिवीत दिवंक जाय. डोंट कम फॉर कम्फर्ट्स, कम टू गेट द कम्फर्टर. नाजाल्यार आमी आमकां ही फेसिलिटी ना, ती फेसिलिटी ना, आमकां गरजेचें आमी वगडायता. कितें तें वास संवसारी वस्तूंचेर, गमन दिनासतना संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया. सर्गीच्या वस्तूंक चड तुमी मोन दिया. हाच्या पयलीं आयल्यात फक्त आमकां बेड दिनाका, आमकां काही नाका, धरणेर आमकां न्हिदोंक दिया, मांद्री नाका, रेल्वेंत आमकां टिकेट मेळनातल्या वेळार कंपार्टमेंटांत खंय सिटी मध्ये ल्हानशा जाग्यार आमी पेपरां घालून न्हिदिल्ले जागे येनात गी, राती नात गी. हांव कितले फावटी न्हिदोन गेलां तशें. पॅसेंजरा मदें आमकां येना म्हणून, कन्फर्म टिकेट ना म्हणून तांच्या पेपरां घालून, न्यूज पेपरां घालून तेंत सुण्या बरी न्हिदोन गेलां. कित्याक खंय पावा जाय, केन्ना पावा जाय, कित्याक पावा जाय म्हळ्यार तें गरजेचें. देखून आज कम्फर्ट्स आसूं पुरो, मागीर कम्फर्टर नातल्यार मागीर सदां काल केस्त. तें संवसारी वस्तूंक गमान दिनासतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया. मोन दिया. कित्याक तुमी मेल्यात, तुमची जिणी क्रिस्त सवे देवा थंय लिपोवन आसा. संवसाराक आमी मेले हांव बाबा, आज तुमी खच्चीत करीत हांव संवसाराक मेला, संवसाराच्या रिती रिवाजांक हांव मेला, संवसाराच्या कर्तुबांक हांव मेला म्हणली निश्चय निर्णय तुवें आज घेजय. हांव संवसाराक मेला, क्रिस्त सवे हांव उठला. ताचे उपरांत तुका खंत ना, तुका दाळा मोरताय खंय व्हरतात खंय पुरतात म्हणलें ना, हांव मेला. पूण कोणा तें जियेता. सांग पावल म्हणटा न्ही गालात घरां बरो नांव 2:20 गलेशियन चॅप्टर 2:20 म्हाका ताजे सवय कुरसायला, देखून हांव मेला, पूण हांव ताजे सवय जियेता म्हणटा तो. ऐका, क्रिस्त सवे म्हाका कुरसायला, क्रिस्ता सवय म्हाका कुरसायला. हांव आतां जियेता तो हांव न्हय, हांव न्हय, बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. क्रिस्ता सवय म्हाका कुरसायला म्हळ्यार हांव संवसाराक मेला. ह्या संवसाराक हांव मेला, जियेता तो हांव न्हय, क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. आनी संवसारान जिवचें म्हळ्यार कितें तेंय सांगता कोलोसाकारांक बरयल्या तेस्पत्रांत 3:5-9 ऐका. संवसाराक लबदोन, संवसाराक आशेवन, संवसाराचें जावन जिवचें म्हळ्यार कितें म्हणलें सारकें बरयलां थंय कोलोसियन्स चॅप्टर 3:5-9. पोरणे आनी नवें जीवन हांगा सारकें कळटा तुजें पोरणें कितें नवें कितें. ह्या पासून तुमचे थंय आसलेलो संवसारी कुशालयो ओडण्यो उमटून काडा. पयलें कुशालय आसल्यो हांव सांगता न्ही 26 वर्सां पयलीं हांव संवसार सोदता जावन आसा. संवसारच्यो कुशालय कितल्यो, ड्रामा कितले, नाटक कितले, डान्स कितले, आनी संगीत कितलें, नाचलां कितलें, पियेलां कितलें म्हळ्यार सगळ्यांक सांगाता म्हणून हांवें तुमकां दाखलो सयत दिला. पियेलां म्हळ्यार कुट्टू सावन पियेल्ले न्ही, आमच्यो पार्ट्यो दुसऱ्योच, बियर पार्ट्यो आनी कोल्यो पार्ट्यो म्हणून. हांगा बरयलां कितें तें. ह्या पासून तुमचे थंय आसलेल्यो, तुमचे थंय आसलेल्यो संवसारी कुशालयो संवसारी कुशालयो ओडण्यो उमटून काडा. संवसारी कुशालय आतां उडास करा. कसल्यो कुशालय? पिकनिकां, हय फेस्तां, दाबाजो, आचारान, संभ्रम, बर्थडे पार्टी, जुबली पार्टी आनी कसली पार्टी. इश्ट आयलो बायल्या गांवता ताजी पार्टी, इश्टीन आयली ताजी सांगात आनी एक पार्टी. पण 26 वर्सांत हांव ना खंयची पार्टी, ना खंयचें फेस्त, ना खंयचो संभ्रम, ना खंयचें आचारण. कित्याक तें पोरणें ना. ह्या फुडां तसलें आचारान भियेनाकात, तें पोरणें. वाचती वळ. ह्या पासून तुमचे थंय आसलेल्यो संवसारी कुशालयो संवसारी कुशालयो ओडण्यो ओडण्यो उमटून काडा. कोणाक जाय तें करा, जायत गी. 17 मात्र तुमच्या तकलेर दवर न्हू, तुमकां वत्ताय करता आमची दिनाका. हांगा बसून थोड्यांक आसात आतां ही म्हजी प्राय, आतां गोठीनातले मागीर केदाळ गोठचें गोठा. आतां पियेनातले केदाळ पियोवचें पियेया.
आता करीन तर केदाळ करचे खरा तो दीस येताना तुम्ही तयार आसचे ना ते तितलीच जागृत ती घडी येताना तू तयार असतो नाही देखून सांगा देवाचे उतार सांगता व्यभिचार अनिष्कळपण कामाचार खोटे ओढण्यो आणि आपस्वार्थ एक तराची बोंब्या पुजा आता आम्ही मूर्ती होतो दवरीचे म्हणणं कोणची आशा तुका असा दुडवाची आशा ती बोंब्या पुजा चेडवाची आशा ती बोंब्या पुजा दादल्याची आशा असा ती बोंब्या पुजा या भांगराची आशा ती बोंब्या पुजा खानाची आशा असा ती बोंब्या पुजा तुका नेसनाची आशा असा ती बोंब्या पुजा खंयच्या एका ल्हान वस्तूची तुका आशा आसा जाल्यार ती बोंब्या पुजा तुवें काय म्हज्या घरांत बोंबी नात मुर्त्यो नात इमाज्यो नात सांत नात सांत्यो नात म्हणा नाका ही बोंब्या पुजा म्हणटा देवाचे उतार व्हडलो शोकेस दवरलाय व्हडलें बार अटॅच्ड रूम केलाय व्हडलें पार्लर केलाय व्हडलें हॉल दवरलें पार्टी हॉल ही बोंब्या पुजा हांव सांगो ना देवाचे उतार सांगता आपस्वार्थ एक तराची बोंब्या पुजा आपस्वार्थ स्वार्थ म्हळ्यार आपणावचे आशेवचे ही बोंब्या पुजा आनी तुम्ही पयस करा पयस असल्या वायटाक लागून देवाचो क्रोध देंवता पळया हांव उतार काण मात दिता तुमकां बरयलां ते पळयत पुस्तकांत तुमकां काण दिवचें असल्या अपराधा लागून देवाचो क्रोध देंवता देवाचो क्रोध देंवता हाचे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां आमकां कूड सांबाळूं नाका आमकां कूड सोबोवंक जाय मातेवाच्या वांजेलांत बसवर 16:25 आनी 20 आनी 6 सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 25-26 देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें कितें खावचें कितें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें कितें नेसचें पांगरचें म्हणून लेखावर तो हुस्को तुमकां नाका बोंब्या पुजा लेखावर तो हुस्को खाणासो लेखावर तो हुस्को पियोसो लेखावर तो हुस्को नेसनासो बोंब्या पुजा बांब तुम्ही साबार जाणांक आमकां कूड नितळ दवरूं नाका कूड सोबोवंक जाय जीव आमचो निश्कळंक निर्दोश दवरूंक नाका तो आमकां दाखोवंक जाय हांव म्हजें म्हाका म्हणलें आमचो आत्मा आमकां पयतपणांत सांबाळूंक नाका देखून आमची खुशी करूंक जाय हाच्या पयलें देव उलयला इसाया मुखांतर दर तर आमकां कुडीक ह्या आमच्या जिवाक आनी आमच्या आत्म्याक आमी ताची जतन घेना तर एक दीस कितें जातलें इसायाच्या बुकांत वचो 3:16 हांव नायका आयजाया चॅप्टर 3 वर्स 16 to 19 पर्यंत तुजी आनी म्हजी आमची कूड एक दीस अशी जाली की एकच एक वस्तू तुज्या कुडीचेर आसचें ना ऐका सर्वेस्पर म्हणटा सिहोनाच्यो धुवो गरवी हें आतां सांगलां स्त्रिया विशयांत तशें म्हणटानी एकलो गेलो आपल्या बायलेक डेंटिस्टा सशी व्हरून गेलो खंय तिचे 3 दांत हालतले गो बायलेक डेंटिस्टा सशी व्हरता आनी तिचे 3 दांत हालतले आनी डॉक्टर अशें मेळून डॉक्टरा म्हणलें खंय 3 दांत काडूंक 1000 रुपया जातात म्हणटाना वो म्हणालो खंय जीप काडूंक कितले जातात म्हणून 3 दांत काडूंक 1000 जातात म्हणटाना गोवान विचारलें खंय तिची जीप काडूंक कितले जातात म्हणून विचारलें खंय हांवें खाली दाखलो दिलो जावं पुरो ल्हानसो एक जोक हांगा कितें बरयलां सर्वेस्पर म्हणटा सिहोनाच्यो धुवो गरवी सिहोनाच्यो धुवो गरवी त्यो आपल्यो तकल्यो उबारून आनी आपले दोळे मारून ल्हान ल्हान पावलां काडून आनी 22 जणांच्यो छमछम आवाज करून चलतात म्हळ्यार फॅशन करून चलतात कॅट वॉक करून चलतात बरें करून आट नेट करून चलतात वडलो बाबा माथ्यासन बरें वर्णन केलां देखून सर्वेस्पर
सियोनाच्या दुवांचे माते कर्जीन भरतलो हांव न्ही सरस्पर देवच कितें करतलो तांचे मातें खोर्जीन भरतलो आणि सर्वेस्पर तांच्यो तकल्यो बडक्यो तकल्यो करतलो बडक्यो करतलो त्या दिसा सर्वेस्पर तांची पायजना पायजाना बिंदी बिंदी चंद्रकोरी हलक्यो हलक्यो कांगना वेव वेव मुकुट मुकुट नुपूर नुपूर कमरबांद सुगंध सुगंध द्रव्याच्यो द्रव्याच्यो सिसल्यो ताईत तायता बोटाच्यो मुदयो बोटाच्यो मुदयो नती दबाजीक मस्तायकी मोस्तायकी पासाडी पासाडी शेळे शेळे पोतयो अब्बा असले पुरा काण पोतयो काल धरतलो हा पॅक करून आरशे दितलो सणी वस्त्रां हा. रुमाल शाल काडून उडयतलो उडयतालो पॅक करून दितलो म्हणून ना तुमकां बरें करून म्हाका येतना टुराक येतना बरें करून तुमच्यो एक एकल्याच्यो आसा न्ही दादल्यांनी कांय घरा जाय जाल्यार वस्तू हाडच्यो जाल्यार बायलांनी तांकां कितले दीस नेसाचे न्हय तांकां तेंत व्हरचें न्ही काडून उडयतलो आनी कितें जातलें तेन्ना सुगंध बदलाक दुर्गंध सुगंध बदलाक दुर्गंध कमरा बदलाक दोरी कामार भांगाराची कामार बांद बदलाक दोरी बांदून आसतली सोबयलेल्या केसा बदला बोडकी सोबयलेल्या आटनेट केल्या केसां बदला बोडकी तकली आसतली मोला अधिक मुस्तैके बदला गण्य वस्तर गोनीय वस्तू नेसाचे पडटले सोबाय बदला लज हे सोबाय सगळें बदलाक तांकां- लज हे सगळें तांकां मेळटलें कोण देवा मुखार देव बिरान तें देवाक मानवाता तें करिना एक दीस येतलो हें सगळें तांकां मेळटलें म्हणटा देवाचें उतर देखून आज जायतीं संवसाराक लाभतालीं वळोवन गेल्यांत तांची मोडी उप येतात आनी तें सांगूंक नाका तुमी थोडे कडेन पळयना जाल्यार त्या मोड्यांचेर ना उस्तरो ना कांय विनगीती आसात कित्याक संवसाराक लब्धल्लीं संवसाराक आशेल्लीं संवसारांत जियेल्लीं तशीं जाता देखून आतां फाटी कोलोसेकारां बरयल्या पत्रांत खंयची वळ जाली अवस्वतीन वळ एक काळार असल्या आतुरायेन तुमकां वेडो घाल्लो आनी ह्या खोट्या ओडण्या प्रमाणे तुमी जियोन आसल्यात पुरो देवाचें उतर मेळच्या पयलें सत कितें म्हणलें कळच्या पयलें देवाच्या उतराक आमी कल्तिमान घालच्या पयलें एका काळार खोट्या ओडण्या प्रमाणे तुमी जियोन आसल्यात असले हांव सकट आतां जल्मांतल्यान कोणी सांगनात भियेनाका हांवें सांगलां एवरी सेंट हॅड ए पास्ट एवरी सिनर वील हॅव ए फ्युचर हर एका सांताक ताजी म्हणली फाटलीची न्ही आसा हर एका पत्क्या मुखार बोरयेपणाची संतीपणाची जिणी राखण आसा मन बदलल्या जालें तितलेंच हर एका सांताक ताची या तिची फाटली पातकी जिणी म्हणली आसा आनी हर एका पत्क्याक मुखार संतीपणाची जिणी राखण आसा तुवें काली मन बदलिल्या जालें जिणी बदल पोरणे आसलें साणीचें नवें आसलें दरीचें जालें तितलेंच सांत आसल्याक फाटलें सोडूंक आनी पत्की आसल्याक की फाटलें सोडून मुखलें धरूं एक ल्हानसो निचेव देखून जिवे जिवे धाकले तुमच्या मुखार आसात हांगा उक्त्यान ते सांगतात कांय भिरान नासतना सांगतात म्हज्या तरणाटपणार म्हज्या हांव काळोख जियेत आसतना कितें पळय हांवें केलां आदारला म्हणलें जैरान सांगतात कांय भिरान नासतना सांगतात कित्याक तूं खंय आसलो म्हणलें देवाक गरजेचें न्ही तूं खंय आसाय म्हणलें ताका गरजेचें तूं खंय आसाय कितें जावन आसाय कोणाच्या हातांत आसाय म्हणलें गरजेचें देखून आतां 10व्या वळीन तावन 17वी वळ पर्यंत आतां हांवें आनी तुवें आमी बरें आदारीत जाल्यार कितें सगळें करी जाय कोलोसियन चॅप्टर 3 वर्सेस 10 to 17 ऐका आपली संपूर्ण वळख तुमकां दिवन आपल्या सारक्याक तुमकां हाडटा पर्यंत हांगा कितें जाता भाव मनी ह्या जाग्यार तुमकां बेश्टेता म्हण चिंतात गे हांगासर तुका रचलेल्या रचणाऱ्याची संपूर्ण वळख जाता खऱ्यांनी देवाची संपूर्ण वळख जाता जे तें तुका जिवीत आसा म्हणलें सत कळटा हांगासर तुवें होगडायलेलें सगळें कितें म्हणलें तुका समजता मात्र न्ही नव्या जिविताक तुका हांगा वाट उक्ती जाता देखून हांवें वडोळ सांगलें पुनरुरांत कितें पुराय जाता म्हणलें सगळ्या संवसाराक कळोवन दी म्हणून ह्या भावांचे ह्या भयण्याचे जिवीत कशें रुपांतर जालां म्हणलें सगळ्यांक कळोवन दी देखून उक्त्यान ते मागतात देखून उक्त्यान हें नांव काडनच तुमच्या मुखार दवरलें ते दाखले कित्या खातीर आपली संपूर्ण वळख तुमकां दिवन त्या खातीर हो जागो हांगासर देवाचे उतर ह्या प्रमाणे प्रगट जाता जाल्यार ह्याच खातीर ताची संपूर्ण वळख तुका जावचे खातीर हांगा येतेल्यांक कोणाची वळख जाता ताका वळखोवया ताका जाणा जावया
मोक्ताचो करुया ताका मान करया ताका नमन करया महिमा ताची गावया ताका वळखोवया ताका जावया मोक्ताचो करुया ताका मान करया ताका नमन करया महिमा ताची म्हजे जेसू बरी मेळना कोणी केदीस म्हजे जेसू बरी मेळना कोणी केदीस हांगा आयिल्ल्यांक तो अनुभव जाता ताजे सारको दुसरो ना ताजे सारको मेळचो ना साहित्यांनी सुरसुरे काले म्हणटा उसारल्यात पयले पोर वस्तरेत्रेक आयिल्ल्यांनी जायत्यांनी म्हण पयले आमकां कित्याक लाभोंक ना संवसारान मेल्ल्यात तुमी आमी कितें करचें आतां संवसाराक मोरा तुमकां मेळटा पयले संवसारांत तुमी संवसारीक कामां करची येयल्यात आतां संवसाराक मोरा हें सगळें तुमकां खंडीत मेळटा पण संवसाराक मोरा जाय जेजू खातीर आमी जियेस तरी आमी कितें करूंक आसा मुखार एका आमचो रसनार कळनासतना तुमकां नवी करीत आसा कळनासतना कित्याक शुक्रारा शनिवारा सगळो दीस सकाळीं 8 ते 4 पर्यंत कित्याक वस्ती रेतेर 5 दिसांची कित्याक वन इन क्रायस्ट ग्रुपार तुमकां सकाळ तो सांज म्हणसर आमी दिवनूच आसता घालूनच आसता कित्याक युट्यूबार केदना जाय तेदना कित्याक DMS त्या .inचेर वेबसायटीचेर तुमकां जायत्या लिखणे रुपार आसा कंतारा रुपार आसा उतरां रुपार आसा कविता रुपार आसा शिकोवणी रुपार आसा बलिदाना रुपार आसा आराधना रुपार आसा साक्ष रुपार आसा आनी त्या पिक्चर मेसेजा रुपार आसा मात्र न्ही व्हिडिओ करून ती कंतारांय डिवायन ग्रेस फ्लोज म्हणून आसा दैवी कृपा वालची कृपा हांगा कितें वाचलें देव आमचो रसनार कळनासतना तुमकां नवी करीत आसा भुरग्यांक शिकोवच्या खातीर बरें ट्युशन दितात इस्कॉला धाडटात सकाळ सांज म्हणसर मागीर बरें पयशे करून ट्युशनी दितात हांगा कित्याक तुमच्या भुरग्यांक हाडूंक जायना तुमकां एक पोटी तरी संवसारी जानवाय पोकोळू पिशी आनी फोटकेरी म्हणून तुमकां देवाच्या उतरान सांगलां 1 तिमोथी चॅप्टर 6:20 त्या फोटकेऱ्या पोकोळ पिशा जानवाय खातीर तुमी दीस रात तुमच्या भुरग्यांक इस्कॉला धाडटात लाखांनी तुमी करशितात मात्र न्ही तांकां ट्युशनी दिवयतात 1 तिमोथी चॅप्टर 6:20 तिमोथी तुजे तबेन दिला ते 17 सांबाळ जानवाय म्हणल्यार त्या पोकोळ जानवाय म्हणल्यार त्या पोकोळ आनी पोटकुऱ्या उलोवण्याक आनी तर्क वितर्काक तुजे कान दांप कळनासतना 3 म्हयने तुमच्या भुरग्यांक हांगा हाडा संवसार दिनान ती जानवाय हांगा तुमकां 10 वांट्यांनी 100 वांट्यांनी 1000 वांट्यांनी सडीत मेळटली पुंक्याक मेळटली ना ट्युशन फीज ना एडमिशन फीज हांगा ह्या एका जाग्यार ना एडमिशन फीज ना ट्युशन फीज पुंक्याक वाळटा ही जानवाय पूण आमकां नाका ती म्हळ्यार तुमचे पयशे दुसऱ्या करचेचे न्ही कित्याक नाका भाव भयणीन आमकां देखून आज आमची भुरगीं ओडलता आमी उलयतले आतां तांची भुरगीं आवय बापाय कळनासतना शिकतानाच काजार जाल्लीं असतात खंय शिकतानाच काजार जाल्लीं असतात तुमची भुरगीं हे दीस तुमी रडटल्यात तुमकां उपसून दिवंक ना रोस पुसूंक ना तुमकां रेस्पेराक व्हरूंक ना वय गेनेंग म्हणून हें उतार तुमच्या कानांत पडोवन दी आनी युट्यूबार हें सदां काळ उरतलें फादर जेरी गेल्ल्या उपरांत हें उतार उरतलें वय गेनेंग पळया आज कित्याक देव ह्या रितीन तुमकां सत्राय दिता म्हणल्यार हांव नेना पूण तो दिवन आसा कित्याक वेळ लागीं पावला वेळ भरती जाला मातेव असो शुभ वर्तमान वस्व 3:2 मॅथ्यू चॅप्टर 3:2 and 3 वेळ लागीं पावला कसलो वेळ लागीं पावला ऐका मॅथ्यू 3:2 and 3 तुमची पातकी जिनी बदला पातकी जिनी बदलसो वेळ लागीं पावला कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावला सर्गींचे राज जोडचे खातीर तुमची पातकी जिनी बदला म्हणटा देवाचे उतार मॅथ्यू चॅप्टर 4:17 मातेव 4:17 तो वळतान जेजू अशे प्रसंग करूंक लागलो
पतकीजीनी बदला पातकीजीनी बदला कित्या सर्गींचे राज लागीं पावला लागी पावला. जेजू तेच सांगता संवसाराक पाठ करा, पातकीजीनेक पाठ करा, बरी खबर सत माना. मार्कस वंजला वसवरी 1:15, मार्क चॅप्टर 1:15. तो म्हणटलो वेळ बत्ती जालो, देवाचे राज लागीं पावला, पतकीजीनी बदला आनी बरी खबर सत माना. पळय म्हजे मुखार एक फोटो हाडून दवरला. तिने काल येवन म्हाका दिता म्हणून हांवें सांगलें म्हाका दिना, काल तारीर दवर म्हणून. आज उक्त्यान तुमच्या मुखार दवरता. जेन्ना रोफे टीव्हीचे देवाचे उतार येतले आयकोन आयकोन ह्या भावान ताच्या वयांगा आसा, रितीरेंत आसा, ह्या भावान पियोवचें सोडूलें खंय. रोफे टीव्हीचेर देवाचे उतार आयकता पर्यंत ताणें पियोवचें सोडूलें. आनी जेन्ना आमी गोंयची रितीर बंद केली, रोफे टीव्हीक आमकां दिवंक तें टीव्हीक हर एका म्हयन्याचो 40 आनी 5,000 दिवंक आमचे वरी 7 दिनां जालें. तें आमी टीव्हीचें प्रोग्राम रावयलें, ताणें परतून पियोवंक सुरू केलें. आज आमी बिग जेचेर हर एका म्हयन्यात 50,000 आमी थंय बांदून घरांनी देवाचे उतर आयकोन असले बदलावन जाय जे म्हणून त्या खातीर हांगा येवंक भियेल्यार घरा तुमचे टीव्ही आसात बसून तुमी आयकूं येता, तसलो अवकाश आमी करून दिला. आनी जर तर तेंय बंद जालें असल्यो जायत्यो साक्ष्यो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो. सोडूल्ले परतून पियोवंक धरतले. देखून आज कितलें गरजेचें तुका आनी म्हाका तुमच्या भुरग्यांक कितलें गरजेचें म्हणलें समजून घेया. ना जाल्यार एक दीस तुमी रडतल्यात आनी जेजू म्हणटालो म्हजे पासत तुमी रडा नाकात, रडा तुमी तुमचेच पासत. म्हजे पासत तुमी रडा नाकात, रडा तुमी तुमचेच पासत. रोदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासत तुमच्या रडा. रुदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासत तुमच्या रडा. आज तावन कोणी आवय बापाय तांच्या भुरग्यांची पिर्याद्यो म्हजे सशी म्हणे हाडल्यार हांव तुमकां उक्त्यान सांगतलो, सीदा सांगतलो, भिरांत नासतना सांगतलो, तुमच्या भुरग्यांक क्लबाक व्हरा, तुमच्या भुरग्यांक पिकनिकाक व्हरा, तुमच्या भुरग्यांक रेस्टॉरंटाक व्हरा, तुमच्या भुरग्यांक फास्ट फुडाक व्हरा, मागीर हांगा हाडा म्हणटा. वैज्ञानीक पळया कित्याक म्हळ्यार इतलें उक्त्यान सांगूनी आवय बापाय तें भिरांत ना. खावयता हांव बरें करून न्हेसयता हांव बरें करून भोंवडयता आनी एक दीस तुमची भुरगीं अशीं जायना तर आनी कशीं जातलीं. अशीं जायना तर आनी कशीं जातलीं. आज ह्या प्रवाद्याचो गणगणीत थाळो तुमकां आयकास जाय आनी तुमचे थंय तुमच्या भुरग्यां थंय तांची जिणी बदलचे खातीर तांकां तुमी जेजूशी हाडूंक तुमी निर्णय घेवचो. ना तर येतले ते दीस तुमी दुकान गळयतल्यात, रुदान करतल्यात, बोबाट मारतल्यात, अर्दें बडयतल्यात. देखून आतां मुखार कितें सांगता 12व्या वळींत आमकां विंसून विंगड केलां देखून आमी कशें जियेसय. देवाचे उतार आमकां सांगता कोलोसेकारां बरयल्या 15:3 तुका आनी म्हाका आमकां संवसाराक फाट केल्ल्यांक, संवसाराक मेल्ल्यांक विंगड केलां, पवित्र केलां. हांवें आनी तुवें आमी कशें जियेसय. कोलोसियन्स चॅप्टर 3:12-17. देवान विंसून काडलेली तुमी, देवान विंसून काडलां तुका बोगलां वयतर ओडोल सांगलें न्ही गी. तेस म्हणलेल्यांक, कोंतां गळयल्ल्यांक, नवेनां केल्ल्यांक, सांताच्या पांयांत वचून मंडो धाडयल्ल्यांक, तकली धाडयल्ल्यांक देवान विंसून काडूंक ना. म्हाका पातक्याक संवसाराक लाभ जाल्ल्याक, खोटेपणाक आदारलेल्याक म्हाका आतां विंगड केला म्हणून ह्या भावा रिक्सनान उक्त्यान ओडोल सांगलां. देवान विंसून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची. विंसून काडलेल्या उपरांत आमी ताची, आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची, आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजू. देवान म्हाका, आमी ताच्या सारक्याची, जेजून म्हाका पोसला, आमी ताका मोगाची. देवान म्हाका रचला, आमी ताच्या सारक्याची, जेजून म्हाका पोसला, आमी ताका मोगाची. आमी भुरगीं देवाची, आमी पुता तूं कोणाचो डाडा, बाळा तूं कोणाचें मम्मी. काल कंतार म्हळ्यार पावना तुमच्या भुरग्यांच्या तोंडांतून हें उतार येसय. तुमच्या मुखांत देवान म्हाका हाडलां,
काल त्या भुरग्यान वेलिना हांगा मागणें केलें. वेलिना आनी वेलिडा तीं दोगांय भुरगीं शिकचीं भुरगीं. तांच्या तोंडान तावन येवचें तें मागणें तुमी आयकास. एक एक स्वता एक एक मिस्तर एक एक गुटू कशें देव उगडापें करता त्या भुरग्यांक. त्या जाल्यार तुमकां कळटलें वय ह्या भुरग्यां बरी आमचीं भुरगीं जाल्लीं तर, ह्या भुरग्यांक आसली ती जानवां आमकां मेळ्ळी तर. देवान विंसून काडलेलीं तुमी देवाक मोगाचीं देखून कणवाळायचे देखून देवाच्या भुरग्यांनी संवसाराच्या भुरग्यांत पयसाराचे मात्र न्ही. तांकां आनी तुका आनी म्हाका आमकां जायतो फरक आसा. देखून कणवाळ्याचें दयाळायचे दयाळाचें दीनपणाचें दीनपणाचें मोवाळायेचें मोवाळ्याचें आणि ससनिकायेचे सोसनिकायेचें काळीज तुमकां आसूंक देखून जाय. आमी विंगड आसतना दयाळाय मोवाळाय मोग मैपास सोसनीक जावन आसाजे. कर सोसनीक कर दयाळ कर सोसनीक कर दया शेगुणांनी भरोन म्हाका कर मोगाळ शेगुणांनी भरोन म्हाका कर मोगाळ. सर्गेच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोन ये वाळून ये. सर्गेच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोन ये देवोन ये. दयाळ्याचें सुस्निकायेचें मोवाळायेचे मोवाळ्याचें दीनपणाचे दीनपणाचें ससनिकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. काळजांत तें बरें आसूंक जाय. काल आमी देवाचें उतर आयकता वेता न्ही. हें सगळें आमचें तें मास आयचें. म्हणून आमच्या भयणीन जुलियेटान मागलें नेंगे न्ही. काल हे बायलो रूप. आतां ह्या भुरग्या रिया तें जेजू आयला म्हळ्यार काली कुमगारा रूप आयला. ह्या दोवे उस्तूर न्हेसून आयला म्हळ्यार तें जेजू आयला म्हण जायना. जेजूचें जिवीत ताजें तें जेजूचें मौन ताजें तें जेजूचें सारकें ताजें तें जेजूचें असली दयाळाय मोवाळाय मोग मैपास आनी देवपिरांत ताचें तें. जेजू आयला म्हळ्यार पयलो कुमगार म्हळ्यार काले आयिल्ल्या दिसता न्हू निमानो श्वास पर्यंत जेजू तुजें तें आसाच जेजू तुजें तें दिसाच. कशें आमी आयकता कोलोसकारान पयल्या पत्रां वचून 1:15 जेजू जावन आसा ना दिसच्या देवाचें दिसचें रूप म्हणटा आयका देवाचें उतर. तो सुप्रतिरूप तस प्रतिरूप अदृश्य देवाचे. देखून पयलो कुमगार म्हाकाय मेळ्ळा तुका मेळ्ळा सगळ्यांक मेळ्ळा. आज ह्या भुरग्याक आमच्या मदें हाडन आज हें सत देव आमच्या मुखार दवरता. कशें ह्या पयल्या कुमगारा दिसा ह्या भुरग्यान संपूर्ण तरान ताकाच जेजूक समर्पण केलां गी आनी जेजूक स्वागत केलां गी. तशें तुवें आनी हांवें आमी स्वागत केल्लें घडये तो निमानो श्वास पर्यंत आमी कोणाची कोणाक साक जायचे. तो जागो केदिंगस आमी जेजूक दिल्लो तो जागो तुज्या काळजांत मनांत आमी सुकोणी सुकोणी जेजूक तुवें स्विकार केलाय वय तर सुकोणी हेरांक दिवंक जायना भावा भयणीन. कशें काजारा दीस तुमी दिल्लो तुज्या घोवाक दिल्लो जागो आनीकल्या दितात गी दादल्याक तुमी विश्वासी वय तर. काजारा दीस तुमच्या बायलेक दिल्लो तुमच्या काळजांत दिल्लो तो जागो आनी खंयच्या स्त्रीक दितात गी तुमी तुमी विश्वासी रावल्यार. तर आत्मीक संगतीन ह्याच रितीन चिंतनानी सयत तो जागो दुसऱ्या सांताक जावन दी सांतिरे जावन दी कोणाक येवंक नजो दिवंक नजो. म्हजो जेजू म्हजे सवें आनी हांव म्हज्या जेजू सवें. त्या दाळा मात्र हांवें म्हणी येता तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता. हातांनी सदां तुज्या पांयां थळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरसोना तुज्या पांयां थळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरस. आज हो मोग तुज्या काळजांत उपजा जाय तुज्या जेजू थंय ता कितें आतां मुखार एका एकामेका सोसून व्हरा. आमी सोसून व्हरता जेजू खातीर आमी बक्षिता जेजू खातीर आमी थंय कितें जाता दयाळ आनी उदार जाता जेजू खातीर. आनी एकामेकाक दुरसूंक कारण आसा तरी एकामेका बक्षिया. बक्षूंक कारण काले दुसरोंक कारण आसल्यार बक्षिया.
तुम्ही दिता ते बॉक्साने सोमयान तुमकां दिल्ल्या त्या बॉक्साने परी आम्ही जावं. एका काळार आमकां बॉक्साने आमी पात्र गे नाही पूण आज आमकां बक्षिलां तर जेजू न्हू हं आमी बक्षिजे हेरांक बॉक्साने विशयान ते गुंडायन समजायचे जाल्यार हांगा वस्ते रे ते येवन बाग घे कळटा तुमकां आं पूण ह्या चडशे गुणाप्रासड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग. मोग हांवें सांगलें ल्हान ल्हान संगती व्हड मोगान करता तर ताजे वनी वर्तें काम दुसरें ना. डू स्मॉल थिंग्स विथ ग्रेट लव दॅट्स द ग्रेटेस्ट अचिव्हमेंट. ल्हान ल्हान हांवें सांगितलें देखून हांवें ल्हान ल्हान दाखले दिले. एक ल्हानसो व्हिडियो हांवें पळयल्लो. एकल्या उतार प्रायाच्या मनशाक एकले तरणाटे चेडू बसार सीट दिता आनी ते उबे रावता. मागीर कळटा ह्या मलगड्या मनशा थंय ताचें तिकेट ना पूण ह्या चेडवा कडेन तिकेट आशिल्ली. तो तिकेट नासतना जाल्यार ताका थंय हे निमाणें तिकेट कलेक्टर येतना हे चेडू म्हणटा ना ना ही ताजी तिकेट म्हजे कडेन आसा ती तिकेट दाखयता कंडक्टराक. आनी निमाणें ह्या चेडवाक देवंक आसतना त्या दाळ हें उबें रावलां ताका दोनी पांय नात आर्टिफिशियल पांय. त्या चेडवाचे दोनी पांय मोडल्यात जाल्यार ह्या प्रायवंता खातीर ह्या भुरग्यान दोनी पांय मोडलेल्या भुरग्यांनी ताजी कन्फर्मड सीट आसली त्या प्रायवंत बाबाक दिवन सगळें पयन उबें रावन केलां. ल्हान ल्हान दाखले भाव भयणी पूण शेतां वचून आमी पूण जोडिना ल्हान ल्हान बरीं कामां करून आमी पूण जोडटा. कित्याक खंयच्याय जाग्याक वचून आमी पूण जोडिना. तशें जोडिल्लें जाल्यार थंय पळय वरचे आसत पळय टॅक्सी ड्रायव्हर बस ड्रायव्हर रिक्षा ड्रायव्हर ते पूण जोडटे आसले. कितले जाणां तुमी एक पटी वचून आयल्यात न्ही ते कितले पटी पूण शेताक वचून येतात. कितें मेळटा तांकां ही पूण शेतां पुराय सैतानाचीं कामां. उक्त्यान सांगता जाल्यार येवन दीत म्हाका मारूंक. ही पूण क्षेत्रां सगळीं सैतानाचीं कामां. तुका बरें करूंक शिकयता जेजू तूं आसल्या जाग्यार. जेजून मोग केलो मनशाक कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेसो. जेजून मोग केलो मनशाक कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेसो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा. देखून मोग हे शेगूण संपून करता. मोग आसा जे खंय आसल्यार तुजो मोग आसो सगळ्यांक तुजो मोग दाखय. वळखीच्यांक वळख नासलें सगळ्यांक तुजो मोग दाखय. कित्याक कोरिंथांत पयल्या पत्रांत पयलें पत्र अवस्वर 13:13 आमी पळयता न्ही श्रेश्ठ मोग भावार्थ वनी श्रेश्ठ मोग. आमी भावार्थ म्हणून तुमकां हांगा तुमचो भावार्थ मात सडयता जाल्यार मोग ना जाल्यार तुज्या म्हणजे आमच्या भावार्थाक कांयच मोल ना. ऐका अशें आसता भावार्थ बरोवसो आनी मोग मोग ही तीन मात्र बळटात पूण हांचे मध्ये मोगूच श्रेष्ठ. भावार्थ वनी श्रेष्ठ मोग. तुज्या बरवशा वनी मोग श्रेष्ठ आनी मोग आशिल्ल्या कडेन भिरांत ना. आतां पाटी कितें आदारीचे मोग हे शेगूण संपून करता आनी ते एकवटायता. क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी राज करूं. अळे ते दाळा पळ्यांनी जेजू तुजे थंय राज करता जाल्यार समाधान तुजे थंय. हांवें जायते फावटी सांगलां जायत्या घरांक हांव भेट दिवन पळय जायतीं वर्सां आपयल्या कडेन मागणें चलोवन व्हरता. खंयसर जेजू आसा थंयसर मोग आसा. खंयसर जेजू आसा थंयसर उजवाड आसा. खंयसर जेजू आसा थंयसर शांती आसा. खंयसर जेजू आसा थंयसर दयामाया काकलूत आसा. खंयसर जेजू आसा थंयसर सत आसा. खंयसर जेजू आसा थंयसर नीत आसा. खंयसर जेजू आसा थंयसर जिवीत आसा म्हणून उक्त्यान हांव मागतलो. कित्याक घरांत शांती ना म्हणल्यार अर्थ घरांत जेजू ना. काळजांत उल्हास ना म्हणल्यार अर्थ काळजांत तुज्या जेजू ना. नाजाल्यार तुका आमकां कळीत असो येसुरवा मನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸುರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಯೇಸುರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸುರುವ ಮನದಲ್ಲಿ
आज परत्यान उक्त्यान नांव काण सांगता ही आमची बहीण आयरीन केदाळ्या मागतली गोवा पासोतो पुता पासोतो भुरग्यां पासोतो सुने पासोतो आज तिने मागलें कितें म्हणून हांगा वस्ते रितीर केल्ल्या उपरांत गोवान आनी पुतान आज तांच्या घरांत शांती आसा समाधान आसा संतोष आसा मोग आसा उल्हास आसा आज तांचे कुटाम एकवटांत आसा म्हणून उलोवन मागोवणें हाज्या पयलें विनवणी करतना सांगलें विनवणी करची गरज ना अर्गां दिया ताजें काम तो करता आनी केलें की ना ताजें काम ताणें तुमचे विनवण्यो ताका सांगच्यो गरज नात तुमची उसारणी करा उपकार बावडताची उसारणी करा सोम्या तूं करूंक शकता म्हाका तुवें हाडलां तर म्हणजे गोवा काडूंक कितें तो व्हडलो वंगी इटलार गी अशें मागणें करा काल एका भयणीन तशेंच मागलां हांव कंडिसत मानता फ्लोरीन आसा ती एक दीस हांव हांगा येवन रितीर केल्या वस्ती रितीर केल्या म्हजो घोव तुका वळखना पूण तो एक दीस येतलो कुटुंबा सांगात आमी हांगा आसतल्या म्हणून काल दैरान उबे रावन ताणें मागणें केलां दंड मापान क्रिस्तसो मोग क्रिस्तसो एकवट क्रिस्तसो उजवाड क्रिस्त शांती तुमचे समें राज करतली आनी त्या दाळा बाबा हें आसा तर हें जाता तर केन्नाय तो येवन दी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता न्ही कितें आयकता लुकास वांजेला वचो 21 आनी वळ 25 तावन 28 कालच्या दिसा ताचो नियाळ दिला परतेन आयका सूर्याचेर चंद्राचेर आनी नखेत्राचेर कुणा दिश्टीक पडटलो कितेंय दिसोन दी सूर्य आतां येत्त घडये पडल्यार म्हाका भिरान ना तुम्ही उलपण मरतात म्हणून तुमकां भिरान म्हाका सीदा वयर येता म्हणलो संतोष भुंयचेर दर्याची आनी उसांबळ लारांची गाज ऐकून लोक भियान कंगाल जाताले भुंय कंपन्यो येवन दित दर्यो उसांबळ जावन फेनोन दित आनी कालें गरजन सगळे दोंगर तरतरून दित कांय भिवची गरज ना अंतराळाचे सक्तेच लखतल्यो जाल्ल्यान संवसारार कितें घडोवंक आसा ते कोण जाणा म्हण चिंतून मनीस भियान संवसारी मनीस भियान शिरी सुकतले शिरी सुकतलो तुम्ही संवसाराचे जाले हें घडटाना तुमी शिरी सुकतेल्यात तेदवा मनशापोत वर्ते पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर आयिल्लो दिश्टी पडटलो पूण ताका राखोन आशिल्ल्यांक येसर संगती देवोन आयिल्लो दिश्टीक पडटलो कुपांचेर देवोन आयिल्लो दिश्टीक पडटलो कसो तो सोडून गेला मोडांचेर कुपांचेर तसो देवोन आयिल्लो दिश्टीक पडटलो येसर संगती घडोवंक सुरू जाल्यो म्हणटाना धैर्यान उबे रावा ताक ज्या एकवटांत आसलेल्यांनी कितें करीचे धैर्यान उबे रावचे आनी तुमच्यो तकल्यो उबारन धरा आनी तकल्यो उबारून धरीचे वचोंक आसा म्हाका वचोंक आसा खंय चंद्रा लोकाक न्ही स्वप्ना लोकाक न्ही स्वर्गा लोकाक तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा कित्याक तुमची सडवण लागीं पावल्या म्हण सडवण लागीं पावल्या या संवसारच्या सर बंदपासांत बंदडेतान गुलामपणांत सुटका जोडचो वेळ लागीं पावला संतोष पावा आनी तो संतोष तुवें आनी हांवें आमी जोडीचे जाल्यार मुखार ऐका 34 तावन 30 आनी 6 पर्यंत तुमचेर 17 दोळो दवरा देखून हें तुका जाय भाग मेळा जाय जाल्यार तुमचेर तुमी 17 दोळो दवरा कोणाय विशयान आमकां नाका लेखी नाका तांची चर्चाय नाका तांचो विमर्शय नाका फेस्ता मारच्यांत देखून फेस्ता म्हाका नाका कोणाक करूंक आसात करून दिता आमाल पियोन्यान आमाल पिवून म्हाका नाका कोणाक पिवंक आसा पिवून दिता आनी जिनेच्या राटावळेनी या संवसारच्यो राटावळी म्हाका नाका कोणाक जाय त्यो करून दिता तुमचे अंतस्करणां दड्डी जातीत आनी तो दीस चिंतनातल्या वेळार पास पडल्या बरी तुमचेर येत आमी संवसारी राटावळींनी मेतर जाल्यार तो दीस येत चिंतनातल्या घडये येत आनी संवसारान जी येतल्या समेस्त मनशाचेर तो दीस येतलोच येतलोच म्हणा जेजून येत न्ही येतलोच बरपुंड खंडित बरपुंड पनंदे बरपुंड पंडुदत्त पनंदे बरपुंड सांगा नासतना येता देखून घडचे आसात त्या सर गडितांतले तुमी शाबीतायेन सुटोवंक हांवें आनी तुवें आमी शाबीतान सुटोवंक आनी मनशा समोर उबे रावोंक आनी जेजू मुखार आमी उबे रावंक तुमी योग्य जशे कळनासतना मागणे करून जागृत रावा मागणे करा जागृत रावा कळनासतना मागणे म्हळ्यार कळ्ळें दंपरां पडोवन वाती पेटोवन कळ्ळें न्ही संतोषान स्तुती करून ताजी स्तुती करून हांवें सांगलां न्ही क्या दाळा जाय ते तुमी काम करतना ताजी कानान घाला स्तुती करा आराधन करा आनी आतां जायत्यांक तें कळीत जालां वन इन क्रायस्ट ग्रुपान आमी वॉयस मेसेज घालून धाडले तुमी कानान घालतात आतां पयलें कानान घालूंक गेले कस जाताले आतां कानान घालूंक बरें ल्हान ल्हानूच आयला मुदयां बरी व्हडलो हेडफोन नाका कांय नाका इयरपॉड आयल्या ते दोनूय घालचे नाका एक घाल्यार पावता आनी पुरो काम करून आसतात
आमचो भाऊ बेन ना कानांत घालून सकाळी उठल्या गडी तर न्हिदोंक घेता आमचा कानांतच आसता ताज्या आयकून तूं काम करता आनी एक घडी ते बेन्ना जावन दी जेव जावन दी वो आमचो जेरी जावन दी बसले हांवें पळोवन करत आसतात कितें बरें लास्ट निमाणे देखून गडची आसा त्या सर गडीतांतले गडचे आसा त्या सर गडीतांतले तुम्ही शाबीतायेन सुटोंक तुमी सबितान सुटोंक आणि मनशा पुता समोर उबे रावो मनशा पुता समोर उबे रावंक तुम्ही योग्य जायशे योग्य जायशे कळनासतना मागणे करून जागृत रावा देखून हांवें कालच्या शिकवण्यात सांगलें आमकां हांगा 9 दीस रेतीर आसतना आमकां कितलो संतोश कोत्ता आमकां संवसाराचे खंयचेय राटावळे आमच्या मती केनात खंयचें कितें जालां कोण मेला कितें केलां आमकां कांय पडोवन तो सोंगना आमी हांगा ह्या आज मागण्याच्या सालांत सकाळीं 6 वरां राती 8 वरां पर्यंत आमी इतलें देवाचें उतर आयकून सांगून दिवन स्तुती करून करून मागणी रजार करून 9 दीस आमकां अशें जातात की अबा खंयचीच एक चिंता जावन दी खंयचीच एक जालें म्हणटात वडणी जावन दी खंयचीच एक आशा जावन दी कितें दोळ्यांची फुसलावणी खंयचेंच आमकां दोशी ना अशेंच सगळे दीस जाल्यार देखून आमी कशी व्हरता हांगा सगळो हर एक दीस रेतीर आसल्यार आमकां कांय पुरासा नासता पूण पुरासान बोगाना आलसाय म्हाका दरिना पवित्रात्मा करपा दिता जो मोग आसा जाल्यार सेवा करता करता तो करपा दिता देखून सायच्या पयल्या वचपांचेर रेम्या मुखांतर देव सांगता ताणें बासयलां तें बासयलां आवाज 33 वोल्ट 14 जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 14 to 16 कितें म्हणटा सरेस्पर अशें म्हणटा सरस्पर म्हणटा ताका राखोन आसलेल्यांक ताका तयार जावन आसलेल्यांक कितें म्हणटा पळया आमी इस्रायलाच्या घराण्यांक आणि जुदाच्या घराण्यांक बास दिल्ली ते पाळचे दीस येतले ताणें दिल्ली बास पाळचो दीस येतलो खंयची ती बास त्या दिसांनी आणि त्या वेळार हांव दाविदाक एक प्रामाणीक फांटो फुटासो करतलो दाविदाच्या संततीक प्रामाणीक फांटो फुटासो करतलो तो देशान न्यायनिती प्रमाणे आसा ते करतलो त्या दिसांनी जुदाचे तारण जातले आयकलें गे जुदाचे देवान विंचलेल्या परजेचे तारण जातलें सुटका जातली सोडवून जातली आणि जेरुजलेम भिरांती विने जियेतले कळ्ळें तुमकां पळया न्ही आज भिरांत कोणाक संवसाराक लब्ध जाल्ल्यांक भिरांत संवसाराक चिटकाल्ल्यांक भिरांत जेजूक वळखल्ल्यांक भिरांत ना भाव भयणीनो जेजूक वळखून कोण त्या सरीच्या राजा खातीर आशेवन आसात तयार जावन आसात तांकां भिरांत ना कसलीच भिरांत ना आसूंक नजो जेरुजलेम भिरांती विने आसतलें सर्वेस्पर आमचे नितीवंतपण हे नांव त्या शहराक हांव दितलें. सरस्वतीची नीत आदारता सरस्वतीचे उतार हांव पाळटा सरस्वतीचो आदेश हांव स्विकार करता सरस्वतीचे उपादेश हांव जियेता म्हणल्याक भिरांत ना आ संवसारीक कायदे म्हाका सांगता खंयचोय कायदो म्हाका भिरांत हाडिना खंयचेय कायदे येवन दी कितलींय कानूनां येवन दीत म्हाका भिरांत ना कित्याक आमी कोणाची नीत पाळटा निमाणी कितें वाचलें सर्वेस्पर आमचे नितीवंतपण सरस्पर जायचे तुजे आनी म्हजे आमचे नितीवंतपण सरस्पर जायचे सर मनशाकुळाचे नितीवंतपण जें कितें देवाक मानवा आतां तें सगळो संवसार करीत जाल्यार ह्या संवसारांत खंयच्या कानुनाची कायद्याची रितीची रेग्रेची रिवाजांची कांयच गरज ना ती सरस्परा वळखताले घडये येतावन म्हाका संस्थाचे खंयचेच कायदे आमच्या समाजांतल्यो कायदे जावं दी आमच्या संस्थेच्यो कायदे जावं दी आमच्या धर्माचे कायदे जावं दी म्हाका खंयचेय लेखाक ना म्हाका ना तातूंत कांय अर्थ ना अर्थ आसा तूं सोम्या सवें आसचें सोम्या सवें रावचें सोम्या सवें जिवचें सोम्या सवें जियेतेल्या देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची सोम्या सवें जियेतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा सदांच शांती सदांच करपा सदांच जिवीत एका घडयेक न्ही सोम्या सवें संतोष पावा परत हांव सांगता एक दीस संतोष पावा शुक्रारा येवन संतोष पावा ना 2 दीस शनिवारा येवन संतोष पावा ना 5 दीस वस्ते रेतीरेन येवन संतोष पावा हां हर एक घडी हर एका दिसा हर एका वेळा हर एका काळा हर एका जाग्यार दीस वा रात सकाळी वा दनपारां खंयच्याय घडये जाल्यार आमी सोम्याच्या एकवटांत आसाम जाल्यार कांय भिरांत ना कांयच कावजेन ना कित्याक आतांय सोम्या सवें मेल्या नंतरय सोम्या सवें आसांव या मरता आमी कोणाची सोम्याचींच जावन उरता जावं दी हें जिवीत तुजें आनी म्हजें आमचें एका दिसाचें न्ही सदां काळ उरचें आनी बाळचें तेंच जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां देव दिवं न्ही म्हणून माग घेया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी
आमेन.